cachê, grito de dor, é uma sordida raia. Não vem que o sudaia, por mesmora, o acaná, che cachê, grito de Soglang tumkan di obra distiu? Jesus tumkan se kwa. Ani mai maga chho yu kar tumkan soglang kai che misa che betin. Ai che misa che bet devak din vasun betita Sasha Fernandez aplya zolma cha disak devanta che aashirvad galuk magriya. Dusre inte sam devak din vasun betita Velroy Rodriguez aplya zolma cha disak devanta che ri bharpur aashirvad galuk magriya. Tashen sai aplo zolma cha dis manita Kingsley Rodriguez Marcelino Sibel Ataid, ani Melissa Fernandez, ani Marcelino Fernandez, ani Martina Cruz, aplia logna cha dis aij manaytat. Devandancher soglyancher bharpur aashirvad galun e betin maguya. Cynthia apna pasot magunk laita, bore bolaike pasot. Aij saibinichi bet ya gharabyani jata. Daboli, Felugama, Nakeli, Agnello Lucas, Eleganza, Sam Uman, Gina, Alexi Quera, Regina Mundi, Dr. Carmen, Altu Chikali, Martha Kaulekar, Apa Orchard, Sherian Dorado, Alta Daboli, Dulcina, D'Souza. E agora bem, cer, sai bem, mai ce muzotin, bărpura, așirvat, pădu, maguia. Iar sugli am ce magni deva mucar doria kirit bashin sau sara ce shanti pasot Israel, Palestin, hanche mode zud sopunk tashenc Ukraine, Russia anik air kodin ji zuzan suru zalni asa tim bon zau pak sai bin mai ce muzotin nami kirit bashin maguya am cha goin ce pasot maguya am cha goin cha paryavarna pasot am cha sarkara pasot maguya सारखे असत ते निर्णय आमच्या सरकारन घेऊन बोकरून आमच्या पर्यावरणा वाटेन आणि जे चुकीचे निर्णय असा ते त्यांनी पोईस करून करीत कृपा आणि बळ आमच्या सरकारक दी म्हणून देवा लागिन मागूया बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेस्पो तुमचे सव्यासू भाऊबिणीने पवित्र रितीन फावो ते पुरी वाटो घेऊचे खातीर पयले सुवातीर आम्ही पातकी म्हणून ओळखून घेऊन देवा आणि एकामेका लागी बॉक्सोने मागून म्हणूया हांव पातकी सर पदविता देवा आणि तुमकां बाबा बिणीनो सगळ्यां सारून सांगता मनान शितून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरे सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान ओमसो प्रात ओमसो प्रात ओमसो बोड प्रात हे पासत भाग्यून सुदान सांकवार मरी सगळ्या दुगतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा बरी दो अशे खातीर आमच्या सर्वेस प्रा देवा लागी विनती करा तूं प्रार्थना माग सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासनाच्या जिवितांक पावूं Sumia ka kutkur, Krista ka kutkur, Sumia ka kutkur, Ratuya. Deva amcha mugar bapa tuka mantat, tusliuc kurniu kurung sao amcha karza che ontrek, an sodantiu shavotak pavong kam kankur padi.
Yami maktam chasumya chaputa Jesu Krista burvi tokoro deuta chayan pavit atme chayek ponan chiyatan rasu chulita sasna chasasna. Amen. Bhagyot Paulon Romkarang Buroilole Chitivele Watsop Bava Boenino Somurti Vorbi Ani Pravadyam Vorbi Kolit Zalle Tendevache Pramanik Pon Ata Somurti Vorbi Uzwadak Aile Ani He Devache Pramanik Pon Koslits Ontor Korinastana Jesu Krista Cher Bavartan Viswas Teutolea somestanka pauta. Corenți soglii patki zaliant, ani soglianka devace muimice dorson ontorla. Pun tacea fukeace deneak lagun, Krista Jesus ove melta tia tarona udeși ti promanik zatat. Devan taka aple rogot varon, Bavart dortoleak patka kattoli boli zaunk nimla. Poleat poili adlya kalar devan sosnikai dorun patka ka kast launk na ani atacha kalar apun pramanik mun ani jezucher bavart dortat tanka apun pramanik korta mun dev ukti dakoita. He bashin dev aple pramanik pon porgot korta. Muntoch bodai dakonk amka kui jago asa. Jago nats kuinche somurtik lagun na. Kaide palonk लायता ते सुमूर्तीक लागून नोय पूर्ण भावार्थ दोरूंक लायता ते सुमूर्तीक लागून कित्याक सुमूर्तीचे कायदे पालून नोय पूर्ण भावार्था उदेशी मुनीस प्रमाणीक जाता म्हूण आमी कात्रीन जाणव. देव जुदेवाचोच देव तर विदेशाचोय नोय तो विदेशाचोय तो देव म्हूण दुबाव ना कित्याक देव एकूच तोच सुनोत केल्ल्यांक तांच्या भावार्थाक लागून प्रमाणीक करता तशेंच सुनोत करूंक ना तांकांय तांच्या भावार्था उदेशी प्रमाणीक करता. देवाचें उतर हें देवाच्या उतराक आमचो जबाब सर्वेश्वराच्या हातांत भरपूर मेळटा काकलूट परतून म्हणूया सर्वेश्वराच्या हातांत भरपूर मेळटा काकलूट कोल कोल कोणान पडला तुका उलो मारता तूं म्हाका पाव सायबा कालते विनोनीचो म्हज्या प्रमाणीकपणाचो आवाज तूं आयक सायबा. जबाब सर्वेश्वराच्या हातांत भरपूर मेळटा काकलूट आमच्या गुन्यांवाचो तुवें जोर ताव घेतलो तुजे मुखार उबो सायबा कोण उरतलो पूण पातकाक बोक्सोणे मेळटा तुजे सवें म्हणून सर्वेस्परा आमी भुजतांव तुका. जबाब सर्वेस्पराच्या हातान भरपूर मेळटा काकलूट सर्वेस्पराची वाट हांव पळोवनूच आसा ताच्या उतरार पातयों ओत्मो म्हजो रावता विश्वास आपलो दोरूं राखणो फांतोडेचेर आमचो विश्वास सोगलो परोम इश्वराचेर. जबाब सर्वेश्वराच्या हातान भरपूर मेळटा काकलूट. उद्गार सोमी म्हणटा वाट सोत
आनी जिवीत हांवूच कोणूच बापाशी वचना बोगोर म्हजे वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सव्यासु तुमचे सव्यासु लुका परमणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सव्या येशून म्हणले प्रवाद्याचे फोंड बांधतात तुम्ही पण तुमच्याच पूर्वजांनी तांकां जिवेशी मारले तुमचे कोटा तांणी तांचो जीव काढलो आणि तुम्ही तांचे फोंड बांधतात म्हणटूच तुमच्या पूर्वजांची कर्तुत्वां तुम्ही मंजूर करतात म्हूण तुम्ही सारखीच गवाय दितात त्या पासत देवाचे जाणवायेक लेगून अशें म्हणला हांव तांचे थंय प्रवादी आनी दोन दूद धाडटलो आनी तांतल्या थोड्यांक ती जिवेशी मारतली आनी दुमाळो दितली ह्या पासत संवसार रोचला तितून तान सगल्या प्रवाद्याचें रगत वारयलां ताचो हिशोब हे सोस्तीन दिवचो पडटलो आबेलाच्या रगतांतान वेदी आनी पवीत स्नाना मदें जिवेशी मारलेल्या जाकारियासाच्या रगतापुर्यान आबेला रगतापुर्यान वय हांव तुमकां सांगतां हे संस्थेन ह्या सगल्यांचो हिशोब दिवचोच पडटलो दोन शास्त्र्यांनी तुमचें कोटा जाणवायेची चावी तुमी घेवन गेल्यात तुमी भितर सरले नात आनी सोरतलीं आसलीं तांकांय भितर सोरूंक दिले ना ताणें हें सगलें तांकां म्हणल्या उपरांत फारिसेव आनी दोन शास्त्र एकदमूच ताच्या पाडाक लागले आनी ताका सोबार प्रश्न घालूंक तोंडाक तोंड जालें ते ताका फास मांडून तांच्या तोंडांतले कितेंय सांपडावन ताचेर बोगलांट घालूंक सोदताले येशू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोगाळ बाबा भयणीनो आयचें पयलें वाचप आमी बागयून पावलो रोमकारांक बरयलेले चिठी वेलें वाचप घेतलां आनी थंयसर आमकां बागयून पावलो म्हणटा जावं जुदेव जावं विदेशी आमी सगलीं एक कित्याक देव एकूच म्हणटकूच ताची सुनोद केल्ल्यांक वो बावार्थाक लागून प्रमाणीक कशें जियेतात आमकां सगल्यांक सोडवण मेळटली आनी हेंच येशू कितें तरी आयच्या शुभ वर्तमानांत सांगता फारिसेवांक आनी दोन शास्त्रांक कित्याक फारिसेव खिरीत भाशेन प्रवाद्यांक मारून उडयतात आमी जाणा येशू वोपार काय बरी सांगता राजाची आनी चाकरांची आनी चाकरांक दोत्तात एकल्याक मारतात एकल्याचो जीव काडटात एकल्याक ते बुडयतात हाचे विशीं येशू सांगता तेन्ना येशू देवाच्या राज्या विशीं सांगता आनी दुमाडो येतलो म्हूण येशू आमकां आज उगडास करता प्रवाद्यांक पुर्वजांक किरीत भाशेन पुरले खरें तांचे फोंड तांणी बांदले पूण जें कितें प्रवाद्यांनी सांगलें तें करूंक ते तयार नासले आनी हाका लागून येशू म्हणटा वय हांव तुमकां सांगतां सगल्याचो हिशोब तुमी दिवचो पडटलो आनी दोन शास्त्र्यांकूय तो म्हणटा तुमच्या हातांत चावी आसा हे देवाच्या राज्यान भितर कशें सोदचें ही शिकोवण तुमी लोकांक दिवंक जाय पूण तुमी आपूणय करिनात आनी दुसऱ्यांकूय करूंक तुमी दिलें ना दुसऱ्यांकूय भितर सरूंक तुमी परवानगी दिनात भाऊ भयणीनो कितें आयचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता की आमी जावन आसा विचून काडलेलीं पोरसां देवाक मानतात तसलीं पोरसां सरी तर आमी विचून काडलेलीं पोरसां गरज दर दिसाक देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमी वेव्हारांत घालूंक आमी दर दिसाक हें देवाचें उतर आयकता जाल्यार गरज आमी न्हयच आमी भावार्थी कशी पूण आमच्या ओन भावार्थी भावा भयणांक तें आमी सांगून दिवंक गरज आमी ह्या वातावरणांत जें जियेता आमी भाऊ भयणीनो थंयसर जायते फावट क्रिस्ताची खबर उलोवंक भिरांत दिसता थंय आमी आमचे देखीन आनी चालीन तें जियोंक आज जेसो आमकां हीं सुत्रां म्हणटा तुमी दुसऱ्यांकूय भितर सरूंक दिले ना पुणेक आमी
आमचे जिवितान बोरी तोरेंची येता तेदना आमी जायते पावटी हिशोब दिवंक गरजेचो. आमी बोरी तोरेंची येता तेदना देव आमकां उदीक आनी उदीक आपल्या राज्यांत भितर काडूंक वावुरतलो. पूण जायते पावटी आमी पाश्ट जाता तेदना आमी दुसऱ्यांक खाला घालता तेदना आमच्या जिवितान आमी दुस्पोट करता तेदना दुसऱ्यांचे जिवितान दुस्पोट हाडटा तेदना आमचे वेगळोचार आमी मानता तेदना एकामेकाक खाला उलयता तेदना आमी उदृश्टपण करता तेदना आमी आमचे भितर नाटकाय वाडटा तेदना असले वेळार सगळ्यांक आमकां हिशोब दिवंक गरज. तर आमचे जिवितान उदीक आनी उदीक देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक आनी देवाच्या ह्या राजा खातीर 2 दिसांक वावरूंक आमकां कृपा आनी बळ मागून घेवया. गायन घेऊया C10 page number 32 C10. मुशा भाव भयणी मोचे आनी तुमचें बलिदान सर पदविदा देव बापाक मानता तसलें सामून मागात. प्रितीच्या बापा तुजे मुखार आमी भक्तीपुणी घालता ही मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उद्देश आमकां सर्गीच्या आनंदाक पावय हे आमी मागता तुज्या अपुरबायच्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्व तुमचे सव्यासू आमची काळसां उबारुया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्वरा पवीत बापा सर पदवीदारान सासनाचे देवा सूर कार्यान सूर तांय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरमतांव जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवणपण परगोट्टांव तीर बरवशान ताचे मोहिमेवन तेण्या कोंत्रेकतांव देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वयच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हुणे हो तुम्ही समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तिसपुरी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हुणे तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हज्या रगताची काळस नव्या आनी सासनीक कोरोराचें हें रगत
पातकांचे बॉक्सोडे मेरच्या तुमचे पासोत आणि समेस्त मुंशां पासोत ते वारोतरे हे मोशा उगडासा कुरात. Babartatso gutpur go to ya Sunya Jesu ame ho do kata Ari eka shige bhiye po Tite pauti to goi po vanya so Ami tuche बापा जिजूच्या मरणाचो आणि पुनव शिवणपणाचो आम्ही भक्ती पुढे उग्रास करताव आणि ओ जिविताचो उंडो आणि सर्वनिची काळ तुका समर्पिताव. तुझे मुखारी मुखान तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जिजूची कूड लगो सतरे आमा समेस्ता पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित सभेचो उग्रास कर. खिरीत भाशेन परिशोध जाता ताचो आमी ह्या वेळार उगडास करून मागणे करुया. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नरे आमच्या गुणी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रति मोगांत वाडय. पुनर शिवणपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कोर. तांकां तुजी इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोरीत मुखामोळ पडूंक फावो कोर. आमा समेस्तांची इवेदी भोंवतून एकठांय चलेल्यांची दया करून आमी मागतांव. आंकवार मरी देवाचे माये संगतीचो पोती भाग्यवंत सुसे भाग्यवंत धरून ताणें सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मय मगावूंक आमकां फावो कोर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगता त्या जेसू ताय पवीत आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक. आमच्या सुरवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून जेसून शिकवलेले प्रार्थना दीर घेऊन सुग्रीम बरोबर म्हणूया. आमच्या बापा आमचो दिसपटो संकली आणि आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची फातकां बघस आणि आमकां ताणे प्रदू नाका. वायट सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार दय करून जिवितांत सबोस काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान अत्रेकतांव तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरतां म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवीत सभेच्या भावार्थाचे दिसका जे कुशी परमे तिका शांती दिया आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जियेतान राजूत चलयता हे सासनाचे सासना सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळ्या सू माये मोगान एकामेकाक शांती दिवी. देवाची शरीर देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कोर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शरी संवसाराचे पाप करता ती शलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगले आमी सुभागी. आत्मीक कुमियाव खातीर मागणे मोगळा जेजू तूं भोव पवीत संस्कार हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटा आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समज
समझो असा मन समझो हां तुका वेंगोयता हां तुका वेंगोयता आणि आकोच आणि आकी तुका एक पडटा तुझे कोडसून केदिन्स वेगळो जाऊ केदिन्स वेगळी जाऊ माका देऊ नका माका देऊ नका आमेन आमेन भवताचे प्रार्थुया महिमावंत देवा आमच्या बापा जेजूच्या उमळी कुडी रक्ताच्या जेवणान तू आमकां पोसताय या पोवी जेवणा वरवीं अदीक अदीक सुपूर्णायेन ताच्या देव सैमांत आमकां वांटो दी आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं परिशोदे खातीर मागणें तुमच्या बांकाचेर आसा सगळीं बरोबर पवीत आत्म्या तुझ्या नांवान आमी एकठांय सर तुजे मुखाराचेर आसा आमच्या काळजांनी बिराड कर आमची पावलां चलोवन व्हर परिशोदेची वाट जी आमी चलची आसा ती विस्वासीपणी चलूंक आमकां शिकय आमी असोक्त आनी पातकी आमकां घुसपा गोंदळाक सांपडूंक दिवं नाका नेणारपणाक आमच्या कोरण्याचेर प्रभाव घालूंक आनी वांकडे वाटेर आमकां चलून व्हरूंक निर्मुनाका तुजे सोबे आमचो एकचार दिसूं अशे सासणीक जिविताचे वाटेर सांगाती चलूंक आनी स्वता सोशिनी कोड सरूंक न जावं आनी सदांच बरें तें करूंक आमी पावूं हें सगळें तुजो सगळे सुवातेर सगळ्या वेळार बापा आनी पुताच्या एकपणान वावुरताय सासणाच्या सासणान बाबडिनो हे आयज धावन नोव्हेंबराचे इकरावेर पासून पादवीगार इगर्जेन आसचो ना पातकोर एकलो आसतलो मातशें कॅर घेयात फादराचे आनी म्हजे पासत मागात म्हजे स्टडी ट्रीप सद्याक आसा हे स्टडी ट्रिपीक लागून म्हाका भायर वचचें पडटा नोव्हेंबराचे इकरावेर हांव परतून येतलो त्या म्हणल्यार सगळ्यो वस्तू ज्यो आसात फादर पीटर सांबाळटलो ताचे लागीन तुमी संपर्क सादचो तशेंच ह्या दिसांनी आमच्यो PPC कॉल फॉर नॉमिनेशन्स आनी PPC फॉर्मेशन्स चालू आसात उगडास करता तुमच्या समुदायांनी जेन्ना
हें कॉल फॉर नॉमिनेशन आसा सगळ्यांनी भाग घेवपाक जाय. कालच्या दिसाक एक समुदाय जाल्या आनीक फकत थोडीशीं जाणां. हेचो अर्थ कितें हांव विचारपाक सोदतां तुमचे लागीं वयचे पयलीं. हेचो अर्थ कितें? सगळ्यांक भाग घेवपाक नाका, सगळीं क्रिस्तांव न्हू, आनी सगळ्यांक सर्विसीस नाका. फकत इगर्ज्योच्यो सर्विसीस जाय तेन्नाच आमी इगर्जेन येतली. आनी जेन्ना आमी मिसोळ जावपाक जाय तुमच्या वाड्यान येवन, जेन्ना आमी मिसाची भेट भेटयता ह्या दिसांनी, तेन्ना जबाबदारी लागना तुमकां? जाल्यार कालच्या दिसाक जी समुदायान कॉल फॉर नॉमिनेशन्स आसली ती तुमच्या समुदायांनी, समुदायाच्या वांगड्यांनी म्हणलें आयज करची न्हू फादर, काल करूंक ना, परतून दवरलां सगळ्यांक चान्स दिवचे पासत. दुसऱ्या समुदायान अशें जावचें पयलींच आदींच सांगता, तुमच्या समुदायान जेन्ना मिसाची भेट आनी हे कॉल फॉर नॉमिनेशन्स आसा सगळ्यांनी भाग घेवचो. जांकां 18 वर्सां जाल्यान तांणी सगळ्यांनी भाग घेवपाक जाय. तशेंच मिसाची भेट आमी मुद्दम भेटयता तुमच्या वाड्यान येवन, सगळ्या भुरग्यांकूय मिसाचे भेटेन हाडची, भेसारमाय करची न्हू आनीक शेळमोळाय दाखोवची न्हू. आमी सगळीं क्रिस्तांव मनशां आनी तुमकां क्रिस्ती जबाबदारी आसा. तर ह्या पासत सगळ्यांनी, वाडलोल्यांनी तशेंच भुरग्यांनी, चेड्यांनी तशेंच चेडवांनी, दादल्यांनी तशेंच बायलांनी, सगळ्यांनी भाग घेवचो. फकत थोडे जाणांक इट इज नॉट ऑल्सो आमचे फॅमिलीचो एकलो येयला हे भाशेन न्हू, सगळ्यांनी येवपाक जाय. ही जबाबदारी क्रिस्ती जबाबदारी सगळ्यांची, म्हणटच ही जबाबदारी घेवपाक सगळ्यांनी. तुमच्या वाड्यान केन्ना मीस आसा आनी केन्ना हे कॉल फॉर नॉमिनेशन्स आसा तुमकां खबर आसा. इल्लोसो वेळ काडात मातसो, नाजाल्यार मागीर तुमचे पासत वेळ काडपाक जाय, तेन्ना घडये आमचे लागीन वेळ ना अशें आमकां म्हणचें पडटलें. मातशें चोत्राय दवरची हाची आनी आमी सगळीं जबाबदार जावया आनी आमची जोणेकल्याची क्रिस्ती जबाबदारी घेवया. सुरविस्पू तुमचे सव्यासू, सुर पदवीदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. उत्सुन्यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. गायन घेवया F20 पेज नंबर 95 Oh,